my YouTube family. Welcome back to our channel, Fernandes family in UK. कशी आहे तुम सगळी? सोचमोता तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही हाय बरी. जायत दिसांनी व्हिडिओ कोत्ता तुमकां सांगता मागीर हांव करूंक पावना. सो मातशें प्रॉब्लम जालें वॉल्टरा वयल्यान. सो हांव मागीर सांगतलें कितें जालें तें. सद्या हांव आनी बाब वयताय हॉन्सलो and it's a Holster. Hi guys, hi my YouTube family. How are you all doing? I hope you're all doing good, and I'm also doing good. So and we're going Hounslow, and Mama's gonna buy me shoes there. So I'm going shopping and it's just me and Mama. Walter and Skyline आहे घराकडे. So Baba घेऊन जातो शॉपिंग जायना. सो हांव क्रॉस करता. सो हिंगा झेब्रा क्रॉसिंग हांव मातशें मुखार वचों पडटा. आनी बस स्टॉप लागीं आहा न्हू. सो हिंगा कोत्ताय मागीर एम क्रॉस. सो संडे न्हू. संडे म्हणटर मातशें लेट उठली आनी संडे म्हणटरी सो लेट ओपन जाता शॉपिंग. प्रायमाक बी सगळें लेट ओपन जाताय. सो म्हणलें बाबा आमी लेटूया. सो बस आहली 3 मिनटां आहली. वॉस्ट्रा धरूं मातशें. बाब ना जाल्यार वयर वचोन बसों मेळटा. बाब ना न्हू ताका लागून म्हणलें वॉल्स्ट्रा वयरूया म्हूण. सो वयर बसले आमी. रे रोखडी मेळ्ळी बस. रोखडी म्हणल्यार 3 मिनटां आसली. सो आनी आयज वेदर जाय गरमी ना म्हणल्यार वेदर आहा बरें. म्हणल्यार पावस आहा. पावसान पावस झडटा. आनी हांव वयताय शॉपिंगाक. सो आज शॉपिंगाक कित्याक वयताय तें तुमकां कळटलें. सो कळ्ळें आसता तुमकां शॉपिंगा म्हणटरीच. सो गोंय वयताय न्हू. सो कांय करूं नासलेलें शॉपिंग बीन. सो थोडें करुया म्हणून. सो थोडे हांवें घायलो ऑर्डर शिनाचेर. आनी आतां वयता थोडेशें हांव शॉपिंग करपाक प्रायमाका जावं टिके मॅक्सा बीन सगळ्या तशी भोंवया म्हणलें. बाबा आसल्यार बाबा जायना कामां तो बेजारता. सो वॉल्टर वता न्हू घरा कडेन. हांवें म्हणलें तूं राव आनी हांव वचोन येताय म्हूण. एक सारकी फोर्स करून हाडूं पडलें म्हाका. एकलें जातालें बेजार येता म्हूण तेका हाडलां हें फोर्स करून वॉची घेवन दिता. सो तेका येयलो हा. ओके चल मेळटा तुमकां हॉन्सलो बावदोरी चयता की घेवपाक चिंतलो आहा तें घेवं मेळ्ळा पुरो. नाजाल्यार बोलतें जाता मागीर. सो आनी आमी आतां पावली हॉन्सलो. आनी आतां वयताय चलोन. खंय वयताय ती पयलीं खबर नाय. चया खंय भितर सरताय ती. ओके सो मेळटाय तुमकां. सगळ्या भोंवया म्हणलें. हेच बाब ना न्हू. सगळ्या भितर सरया म्हणलें. And I know where we're gonna go first. खंय Next or Primark? नेक्स्ट पळय मातशी बेला कडेन देंवूं. तेश केल्यार मागीर हाटल्यानसून एशी येवपा पडटा न्हू. एसो भोंवत या म्हणटा ताका. वयताय टिके मॅक्सा चयता कितें आहा जाल्यार. आहा एशी बरी कलेक्शन चयता कितें आहा जाल्यार. दोन शॉपां भोंवली कांय मेळो ना. H&M वयची न्हू आमी. ओके सो वयताय मुखार प्रायमाका. हाय आमी मातशें भितर सरया. सिजना वयताय. सावथल आसतना जाली सेल पडलो आहा खंय. चया कितें आहा तें. खूब तेंप जालो गेल्या भितर. वाव बऱ्यो आहाय. सो हांव ना भोंवता. व्हिडिओ काडून रावलो जाल्यार हिंगा वतलें दाखयता तुमकां. आनी थंय ट्रिटी सेंटरा भायल्यान बरीं झाडां आहाय.
बरे गुलाब ऑर्किड्स आहे पॉल्स्टर हे ट्रिटी सेंटरा भायल्या ना बरी हे आनी बरी दिसतायचे हिंगा खबर रावतलो चेरी टोमॅटोज झाडां हाय सो बरी हाय हिंगा ओके बरें सो आतां वयता आमी प्रायमाका वयच्या पयलें वर्षा मोचो पळय स्पोर्ट्सा रे रोजीसा चोयता सामकें पिसता तो सारको बारीक बारीक ते ओके सो मागीर मेळटा तुमकां Bola, आनी हांव पावलो प्रायमाका थंयता कितें मेळटा जाल्यार आनी ना कोणाक दाखयता मोडकोताय बीन जाल्यार सांगाय म्हाका द फेमस टिकटॉकर बुशू गुड गुड तूं मोडकोताय जाल्यार सांगाय ओके सो शॉपिंग करूं बोला ओय टी शर्ट जाणा म्हाका तुका चयताले आयज धड मुखार दिसती पडले थँक्यू सो मच कॉंग्रॅच्युलेशन तुका पयले एकले येयला शॉपिंगाक तो वयला दोगांय सेपरेट भोंवताय आमगे हितून तेश कोन्न आमचे हाटाहाट भोंवताय आतां गोंय धाडा मागीर पासेस आसना न्हू चोवपा बरें दिसता रावंड बरें दिसता मेळ म्हूण थँक्यू सो मच तो मेळटा तुमकां मागीर मातशें 2 खबरो मारता चय मेळ्ळो वयसान येयलो तो सकल आपल्या शॉपिंग आनी ते आपल्या शॉपिंग आनी आमगे येता तेन्ना बराबर शॉपिंग म्हाकाय धरलो ताणें I like this shirt. Too cool for school. बरें दिसलें दोगांय मेळ जायत तेंपान मेळ्ळाय ती हांव एक जनागे काजराको मेळ्ळो ती आतां मेळ्ळाय टीव्हीचेरूच हेजेरूच टिकटॉकाचेर चयताले इंस्टाचेर चयताले So much. काय बरें दिसलें तुका मेळ फॉलो करा तेगे चॅनल सबस्क्राइब करा लायक करा तेंकाय बीन कराय ओके सो चल मेळटा तुमकां सो आनी आमगे प्रायमाकान जालें शॉपिंग करून हांवें सारको टायम लागलो सारको तशी मागीर केली आमी जेडी वॉल्स्ट्रा कांय मोची बरी दिसली नाय आनी आतां वयताय स्पोर्ट्सा चयता ताका कितें लायक जाता जाल्यार ओके लेट जालो बेगीन करुया म्हणल्यार कितें संडे बेगीन बंद जाताय न्हू शॉप बी न्हू वयताय स्पोर्ट्सांचेर पावली वॉल्स्टर्सा टायर्ड जालो न्हू रे सो जालो बेगीन लायनी खूब वगत रावपा पडलें आमकां सामको गर्दी आनी तेंगे स्टाफूय बीन ना चड ओके सो आतां पावली चयता हिंग कितें वॉल्स्ट्रा बरें दिसता जाल्यार मातशें सो आमी कासादे गोवा येयलाय आनी वॉल्स्ट्रा म्हणपाक लागलो आपल्या कासादे गोवा वचून स्क्वीड खावपा जाय म्हण सो ताका लागून कासादे गोवा येयलाय आनी कासादे गोवान आतां बरें केलां बरें दिसता आतां सो आयज कोणा बर्थडे बीन कितें आहा दिसता म्हाका क्रिस्टिनीक आहा सो बरें केलां सगलें सो बरें केलां रिनोवेट केलें तेमी आतां बरें दिसता चोवपाक
सो आनी पयर येयलो आमी एक पाटी आनी आमी ऑर्डर केला हेचो फ्रेश लायम सोडा दोगांयनी आनी तो फोनाचेर पडला न्हू रे ओ वॉल्स्टर तो फोनाचेर पडला गेम हेडो सो बोर जालो तो ताका लागून हेचे क्रॉकेट्स केले चल रे हा रे गरम आहे जर घेऊ बरं आहे पण तो हमरे ट्राय कर रे वो बना हाँ हुको कैसे लागले तुका प्रोफेसर बरे आहे Yeah, no spicy. तुगे फेवरेट नो सानी ऑर्डर केलं तेन्ना तुमकां मागीर दाखयता ओके सो केलो हा आनी फर्स्टान तेगेले ऑर्डर केलो ते येयले स्क्वीड And I'm trying. सो हां गरम आसत आनी हेचे मुगेली रोस आमलेट ओके सो हॉट सो गरम आहे घे जेणे हाव वॉज द टेस्ट कसा हा Very good, no spicy and crunchy. सो ते काय ऑर्डर करून आहलोलें स्पायसी करून नाका सांगलोली हा रे मस्त आता आनी आमी रोस आमलेट ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी हेचो तुमी हें केलें तें सो आतां मातशें बरें केलां स्पेस बीन बरें मेळ्ळें सो तेंगेलो सो सिटींग अरेंजमेंट बीन बरें आहा सगलें काउंटर ओके सो तुमी बीन येय कासादे गोवा ओके सो आतां आमी वयताय आनी आमी केलें व्हरपाक वयताय आनी थंय ट्रिटी सेंटरा भितर येयलाय हिंगाय बीन आहाय फूल तेंगेली आनी आमगे जालें शॉपिंग करून सगलें सो आनी आयज संडे न्हू सो संडे बेगीन बंद कोत्ताय आनी मुगे लिपस्टीक गेलचो आख्खी ना मुगेली दिसभर आनी आतां आमी रावले बसी 120 ओके सो 4 मिनटान आहा अशी आनी चोय प्लॅन येता वयता स्कायलान आहल्या पिस्तात आहलो प्लॅनाचोय मिनटी वयताय काय वॉल्सर जाल बोर मस्त चलता गे पण स्क्वीड हाय न्हू रे ह्याचे बसोंक मेळ्ळें आनी दाखयता तुमकां बसी खंय बसलाय ते आमी सा मुखाल्ली सिटाचेर वयर टॉपार सो खूब तेंपान बसलाय न्हू रे आमी हिंगा दिसता पयलीं हांव हिंगा वयर बसपाक भितालें तें सारकें ना रे नॉट फ्रॉम स्कायलँड येयले तेतून स्टार्टींग खबर ना बसीच्यो सारक्यो वयर सावन झाडां बीन तेंकोन वयता तेदोन आनी हांव विंडो आरशिपे कोत्ताय न्हू सो म्हाका दिसलें झाडां बीन लायले जाल्यार म्हाका हात दोतोर बीन काय हांव मागीर शिकून हालतालें ओके सो वयताय आमी आतां काळी जावची काळोख जाता काळोख म्हणटा आनी आमी येयल्यान मातशें फ्रेश जालें सारकें टायर्ड जालें सामकें आनी येन बीन मातशें बाबा वॉल्टान बाबा ना
च्या पिवयलोली आनी हेचें हे काडलो हांगा घालचोय मसान हेचें हांगा हाडलें तेका हे आनी हेचें आनी हेचें मोचे वॉल्ट आगे गेलाय तसले सेम आपल्यान गेलाय रे कॉपी कॅट असो चोय आनी भोंवता आमगेलो फरो चोय हेचें आनी हेचें मोचे आनी हांवें म्हाका कितें गेलो तें म्हाका जायना जालें आतां तें रिटर्न दिवपा जाय तो आसताचो कितको म्हाका जायना म्हूण सांगलो म्हणल्यार पॅन्ट घेयलोलें सो म्हाका जायना लूज जाता सो तें रिटर्न दिवपा जाय आतां चोयता केन्ना पावता तें आतां आनी काम स्कायली से हाय फॅमिली आनी दाखयता वॉल्टे आहा तेशी ओके सो दाखयता हांव तुमकां तांकां मेळयता इशो इशो मोड हाय फॅमिली कशें आहाय तुमी जेल तुमी चाव पिली बीन हांव पिलो चाव कितें हाडलें कितें हाडलें तुका मामानो वयर दाखयसा सो ती हाडलाय जाल्यार आनी सांवार घालता आसलो लॉलीपॉप हाडपा लायलो तेणें भायर सरलें येताना आनी चड रे बोल्सो तेका हांगा गायलोलें चोय हांगा काडटा जाल्यार चोय तो आनी हो चोय वॉल्ट बसोन आहा हिंगा दाखयता तुमकां फ्रेंड्स कशी आहाय सगळीं सजमतां सगळीं बरी आहाय मग आनी केंस बी मातशें गयलें हांवें हांव कांय सांग बेबी सिटिंगा बसलो न्हू तो तेका लागून तो भितर जायना न्हिदलो हांव स्कायलाना घेन मातसो स्कायलाना बरो हांवूय न्हिदलो दोगूय न्हिदले हांव स्कायलान न्हिदलो तुका कशें दिसलें गोंयचें बरें दिसलें भायर वचून बरें दिसलें म्हाका बसीचेर अशें हांव बसीचेर भोंवन आसल्या भशेन केलें अशें हय गेली तेंपानी बसीचेर गेलें होंचलो हांव जायत तेंपानी गेला बसीचेर आनी पयलीं भोंवता हांव मागीर हांवें संवय पिड्यार केली गेली हांवें पिड्यार गेला आनी हांवें बसीचेर वच म्हणल्यार हे बेजार येता तरीच आमकां हें पॉलिश मारता तें म्हाका यो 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 करून मूळ वच हांव येना लास्ट टायम गेला हिंगा शॉपिंगा लास्ट केन्ना गेलो आमी सॅटर्डे अशें कितें गेलो हय सो गेला शॉपिंग बी कांय ना कासा दी गोवा जेन येयलाय थाली ओके सो हांवें म्हळें हे फाटी तूंच वच हांवें म्हळें मुगे पार्किंगाचे पयशे वयता थिंगा बेश्टे आनी जेवणाचो दिसपेस घालता म्हणटा म्हाका हांवें हे फाटी वच एकलें मागीर वॉलस्टरा फोर्स करून करून घेवन गेलो ते आपणा एकल्या बेजार येता वचपाक ओके आनी कशी आहाय तुमी सगळीं सजमतां सगळीं बरी आहाय मग जायत तेंपान आयज फ्लसीन व्हिडिओ केलो सांगलो आसता तेणें तुमकां सांगलो गो कितें सांगलो तांकां अशें म्हण की करूं वयता स्टार्ट मागीर व्हिडिओ जायनाय म्हूण कितें जाता मागीर सो सांगतलो व्हडलें कितें जालें तें लास्ट लास्ट 2 वीक जालो हांव बंद आसलो 2 वीक म्हणल्यार ते थोडे दीस ते सो 7 तारखेर अशें सो तुमकां शेअर करता कितें जालें तें आनी 7 तारखेर हांव कामासून येयलो आनी जेल म्हणल्यार फ्लॉसीन केलो एक मसाला करी बॉयल्ड एग सो आनी पराठा आहले आनी मागीर तेच्या फाटल्यान हांव ज्यूस पिलो ज्यूस पितरी म्हाका ताळ्या कितें लागपा लागलें सो कितें लागता मो हांवें मागीर फ्लॉसीन म्हळ्यार म्हाका कितें लागता मो ताळ्या सो आनी कांट बी कांय आसपाना कित्याक हांवें नुस्त्या कांय खायलें नासलें दिसा आनी मागीर तेसो रावलो मागीर 11 अशें जेयलो हांव सो तेन्ना जेवन मागीर हांवें म्हणलें चोया म्हणलें कितें जाता तें आनी मागीर एका अशें मागीर म्हाका पेन जावपा लागलो ताळो रातीक हांव म्हणल्यार हांव एक एमर्जंसी वचून येता हिलींग हेनी सो हेनी गेलो एका असो आनी मागीर थिंग पावतरी ती पयलीं चॅक कोत्ता एकली डॉक्टर आसता कोणें चॅक कोत्ताय बेश्टें कितें जालें कितें घात जाताय आनी मागीर चॅक कोत्ताय आनी मागीर सांगताय ती मागीर दुसरे डॉक्टरा टेक ओवर दिताय ती लायक बसों पडटा एक ऑर 2 वर अशें तेंगे जाता पासून आनी मागीर त्या सेकंड डॉक्टरा बगली खंय तरी लायक 4 गेलो
4 भितर येयलें तें म्हाका थिंगा तेणें कॉल केलें आनी ती सांगता भितर वयतरी हांवें म्हणलें बायलेन चोयलो म्हूण सांगलें घरा कडेन ताळ्या अशें करून टच पण कांय दिसपा ना कित्याक मुगे तें हिंग लागपा लागलें म्हाका सो तें कांय दिसपा ना पळयलें आनी थिंग पावतरी हांवें म्हणलें कॅमेरा बी घालून तुमी चॅक करून आमकां हिंग कॅमेरा नाय म्हणपा लागली आनी सो म्हाका सकाळीं 1 ते 4 पासून हांव बेश्टें बसून आहा थिंगा आनी ती सांगता मागीर पॅरासिटामॉल घे म्हणून घराक वचून सो हिंग कोण डॉक्टरांगेर वचोन हाय ती जाणा आसतलीं एमर्जन्सी बी गेलाय ती पॅरासिटामॉल जिंदाबाद हिंगा सो जाते थंय पॅरासिटामॉल घे म्हणून सांगता ती ओके आनी हांव मागीर काडला आनी येयलो थंय बेजारल्यान तकली मागीर घराक येयलो हांवें म्हणलें चोया कितें जाता तें नॅक्स्ट दीस म्हणून तो कामाक गेलो त्या दिसा कितें लागपा लागलें म्हाका ताळ्याक अशें करून गिल्ट तेन्ना लायक सलायवा भितर वयता न्हू सो तेन्ना लागपा लागलें आनी म्हणून गेलो दुसरे दीस तसो कामाक गेलो मागीर सेम प्रॉब्लम तसो जालो म्हाका लायक कितें आहा अशें सो क्युरियस लायक जावपा लागलो लायक कितें आहा काय अशें करून आनी तो एक दीस जालो मागीर दुसरे दीस मागीर तिसरे दिसा मागीर हांवें म्हणलें हांव जीपी कॉल करता हाका अशी म्हूण सांगलें कॉल कर म्हाका जीपी कॉल करतरी ती म्हणपा लागली फोन कॉल आनी फोन कॉल 9:30 ते 2:30 भितर मू त्या भितर कोणूय कॉल करता मू डॉक्टर आनी मागीर सकाळ फुडें हांव च्या पिवपा बसलो सो चाये बरें ते दिसा ते ब्रेड हाडले हार्ड ब्रेड ते मागीर ते खाता आसतना म्हाका ताळ्या लागल्यान चोक जालो लायक भितर हें गिल्ट्यान म्हाका चोक जाल्ले भाशेन जावपा लागलो मागीर काडलो आनी म्हणलें हेंगे पाड पड म्हणलें केन्ना कॉल करताय म्हूण सो एमर्जन्सी हिंगा कोण ENT डॉक्टर आहा जाल्यार चॅक केलो सो चोयल्यार एक हेरो दाखोवपा लागलो हेरो एक हॉस्पिटल आहा तितून गेलो तितून म्हणल्यार तांकां कॉल केलें आनी तेंगे फीज जाल सो कन्सल्टेशना ते 250 घेताय म्हणपा लागले सो प्रायवेट आहा सो प्रायवेटा हांवें म्हणलें कितें जाता तें जावन दी मागीर पयशे पडल्या पडी नाल्यार गोंय वचपा प्लॅन आसलो सो मागीर काडलो आनी थिंग गेलो हेरो वयतरी मागीर तो डॉक्टर सांगपाक सो लायक कितें कितलें जाता तें सो ऑल रावंड टोटल जाता म्हणपा 630 पावंड जाता म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें ओके सो म्हाका कळों जाय न्हू सो आय वॉज क्युरियस लायक कितें आहा काय म्हूण भितर लायक ताळ्या सो कित्याक म्हाका लागतालें गिल्ट तेन्ना आनी मागीर हय तेणें म्हणून चॅक केलो लायक कॅमेरा घालतरी म्हगो फोटेज आहा सो हांव ती शॅर कोत्ता हेचोय तुमकां आतां सो तुमकांय दाखयता सो कितें आहा तें भितर ताळ्या कितें जायन येयलें तें सो पयलीं ती चोया आनी मागीर व्हिडियो मुखार सांगता तुमकां This is you, this is inside your nose, it's normal. This is your septum a bit bent that side, these are normal tissue. This is the roof of your mouth, yes? So we're going to go down to look at your throat, yes? Make sure you get a good view, yes? Closer even. This is the back end of your tongue. This is tonsil on the left side, this is tonsil on the other side. You see here? There is no tumor here. These are some blood vessels we see, nothing else. No tumor, and that was your tonsil on the other side. Now, the important thing is that on the right side, these are your vocal cord. You see they come together nicely, yes? Come together nicely. Sometimes people get a little bit of silent reflux. That's why maybe a little bit swollen here. Now, when you go, when I pinch your nose and you blow your cheeks out, little bit like a wound in here. You see that? Very little bit on that side. And little bit ulceration on that side. So this picture is very essential for you, to see where we go from here. So there is something, if it's not settling, then they need to look into it more, pass even more, tube down, but you don't get heartburn, indigestion. No. This one and this one, you see that? Yeah. So you see those two areas. And one of them is on the left side and corresponds with what you feel in that area. It's just in here. Yes. So there is no actual food there, but there is like a wound there. Okay. Yes. I'm gonna speak because everything else I'll do. You're gonna be paying thousands of pounds. आनी तो व्हिडिओ चोयला आसतना तुमी सो तें
प्रॉब्लम आहलें. सो तो डॉक्टर म्हणपाक लागलो ब्लड टेस्ट करूंक पडटली. सो ब्लड टेस्ट करूंक हिंग कोत्तो जाल्यार प्रायवेट कोत्तो जाल्यार म्हणपाक लागलो लायक ऑलमोस्ट तुका 2400 बी पावंड लागता म्हणपाक लागलो. सो एक्सपेन्सीव जाता मग ब्लड टेस्ट आनी MRI बी कोत्तो जाल्यार. मागीर डॉक्टर कोण बरो आहलो तो म्हाका मेळ्ळो तो. सो तो म्हणपाक लागलो कित हांवें ना इन्शुरन्स केलो ना. मेन म्हणल्यार कोण हिंगा आहाय ती ना इन्शुरन्स बी केल्यार बरें कित्याक इन्शुरन्स आहल्यार म्हाका बऱ्या पडटा आहलें. इन्शुरन्स केलो ना म्हणल्यार हांव करूंक गेल्लो पयलें लायक आतां न्हू जायत पयलें बट मुगे जायना जावपाक लागलें. सो हांव म्हाका जाय तसलें कित्याक म्हाका हेल्था प्रॉब्लम आहलो न्हू. सो तेंगे दुसरे क्लॉज आसता लायक मेडिकला बी प्रॉब्लम आहल्यार तें इन्शुरन्स जायना हिंगा. सो फ्लॉसीगे केलो आहा हांवें तेगे केल्लें मागीर तेन्ना कोणा कडेन एकल्याको केलो आहा. सो इन्शुरन्स बी आहल्यार मातशें बरें प्रायवेटा मागीर केन्नाय एप्लाय करूंक मेळटा. सो तें जालें म्हणटा तो म्हणपा मागीर आपूण चोयता म्हणपा लागलो कितें करूं जाता जाल्यार. सो मागीर एक 2 वरां जालीं हांव घराको येयलो. 2 वरां मागीर तेणें डॉक्टरान जावन फोन केलो म्हाका कितें आपणान तुका NHS पुश केलो म्हणपा लागलो हेरो. सो थिंग वच म्हणपा लागलो. सो डॉक्टर मेळ्ळो तो म्हाका बरो मेळ्ळो मातशें बऱ्या पडलो. सो हांव काडलो मागीर थिंग हेरो एमर्जन्सी हॉस्पिटल आहा हिंगा हेरो. सो थिंग मागीर ENT तेणी डॉक्टराको उलयलो तो आनी मागीर थिंग गेले ब्लड टेस्ट केले तेमी ते दिसा. ब्लड टेस्ट केले आनी काल मागीर MRI आहलो म्हाका. सो नेक MRI. सो ताळे MRI कोन्न येयलो काल वचून मागीर आतां सद्या रिपोर्ट मागीर डॉक्टरा बगलो वयता म्हणलें तेमी डायरेक्ट थिंगा. सो डॉक्टरा अपॉयंटमेंट आहा म्हाका मागीर. सो टोटल 5 अपॉयंटमेंट आहलो म्हाका. सो एक जाला आनी आतां 4 उरलो आहाय. सो अपॉयंटमेंट जालाय चड सामकी. ओके सो आमगे हाल जालाय ह्या दिसा. फ्लॉसी करपा आहलें विडियो मागीर करूंक पावना. आनी हय इतलें सांगपा आहलो मुगेलें आनी उरलें कितें तुमी मागीर फ्लॉसी सांगतली. आनी हय ही आहली वॉल्टा गेली खबर. सो 2 वीक काडले आमी एशी कोन न्हू रे. चोयता तरी हांव ट्राय कोत्ता करपा पूण मागीर कितें ना कितें जाता आनी मागीर मुगे विडियो तेसो उत्ताय अर्दे कुटे अशें तेसो उत्ताय म्हणल्यार एडिटींग शिक म्हणलें तेका. एडिटींग शिकोवंक जायना ते कडेन अजून. सो एडिटींग हांव कोत्ता. मुगे मूड आसना मागीर म्हाका बेजार येता. सो हांव एडिटींग करना. मागीर विडियो कोत्ता तें विडियो केन्नाय केलो आसता तेगे धाकटे मागीर हांव घाल वचना. मागीर ती मेमोरी फूल जाता न्हू मागीर. सो हांव मागीर ते डिलीट करून उडयता. तेका लागून चांगलो तेका शिक मग एडिटींग. सो हांव कोन्ना शिकला बट मुगो स्लो जाता. झपकून फास्ट जायना न्हू. आतां तसो हांव फास्ट कोत्ता. कोंकणी जातालें फास्ट पयलें. हय म्हाका तें अशें कोन्न कितें कोन्न कट कोत्ताय तें बीन म्हाका आजून कळना. शिकता हांव तरी पिसा. आनी सांगलें तेका एक दीस पूण हांव म्हगे एजन कोत्तोलें विडियो म्हूण हांव दाखयता म्हूण तेका. तेदो म्हणल्यार सद्या आहा म्हणल्यार तूं कर म्हूण सांग तेका. ना तेशें म्हण ना तेशें न्हू तें रॉंग. सो तेका हांव तें मातशें करपाक कितें दिता मातशें बिजी दवरपा लागून हांव तेका सांगता एडिटींग कर म्हूण. नाजाल्यार हांव हाल्लें की शिकपा आहा सगलें. ओके सो आनी आतां मातशें बसलाय न्हू मागीर वयता न्हांवपा बीन. न्हांवन मागीर तेच करपा जायो. मागीर हालीं स्कूल जाली हॉलिडे आनी पडपा जाली. आतां 3 दीस उरलो आहाय वॉल्स्टर हाय स्कूल आतां. आनी काल मुवी घेवन गेलो तेका हांव वॉल्स्टरा. सो जेरासीक वर्ल्ड रिबर्थ येयलो आहा न्हू. सो ती चोवपाक गेल्ले. 4D बरी आहा 4D चोवपाक. ती मातशी लागीं दिसता न्हू जनवार बीन. अवतार चोयलो आमी तेन्ना गेले तेन्ना पयलें. सो ती बरी दिसली म्हाका बट ही तितली हें दिसली ना लायक हास दिसली ना. सो अवतारा गेल्ले तेन्ना ती बरी आहली. ओके दोगांय गेलो तें आमी बीन गेलो मी सजमोवचे. हांव आनी स्कायलान घराको आहलोले. हय स्कायलान आजून मुवी गेलो ना. तेगे आतां मुवी आजून स्टार्ट जावचे ते फोटोन गेले ते काल सांगलोले वॉल्स्टरा घेवन धाडा वयत म्हण दोतरागेर. आनी आयज हांव गेलो म्हूण सांग तेका. नाजाल्यार सांवार घालता. सो तेका एक गिफ्ट आहलो वॉल्स्टरा एग्जामी बरो मार्क्स घेवन पास जालो म्हूण. सो लास्ट टायमूय बीन रिजल्ट बरो येयलो म्हूण आनी ह्या पार्टी बीन. ओके सो चल मेळटा तुमकां नेक्स्ट मुगे विडियो बीन. हांव नोको केदोन काडटा कितें तें बीन.
सो तुमकां तो सपोज हो आयज मुगे व्हिडिओ लायक जाय जाल्यार प्लीज लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्राईब करपा विसरू नाकाय. कोण मुगे न्यू चॅनलाचे आहाय ते प्लीज सबस्क्राईब कराय. ओके, बेश्टे चोयन सबस्क्राईब करून नासना वचनाकाय. सो टिल देन टेक केअर, बाय बाय, सी इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ. मोग आसती.